हे हॉट मिक्सिंगाचें काम म्हाका दिसता लास्ट इयर सँक्शन जाल्लें 1 क्रोराक आनी लास्ट इयरूच हॉट मिक्स चालू जावपाक आसलो, पूण तेन्ना अशें आमकां दिसून येयलें की जो 11 केवीएची लायन हिंगासून सायपे पासून पेंडींग आसली आनी डिमांड आहलो सायपे सगळ्याचो, इन्क्लुडींग आमचो एक्स सरपंच बाबा, पंचायत मेंबर आतां आहा, हेचो डिमांड आहलो की ही लायन अंडरग्रावंड वयची आनी एक वाटेन वॉटर लायनाय घालपाक जाय आसली आनी ती क्रॉस करूंक जाय आसली सगल्याक, म्हणजे आनी रोड खणप ना. ह्या खातीर डिले जालो आनी त्या खातीर आमी सँक्शन करतना double coat hot mix sanction केला हेका, कित्याक हिंगासर डील लायन घालून उदकाची लायन आनी एचटी लायन रोड बसलो ती त्या जाग्यार. आमी मातसो दामोर घातलो, पूण तो बसलो. तेजे उपरांत, पावसा उपरांत आतां परतून रिटारींग केला ताका आनी त्या खातीर आमी ही वर्क हे आहा ते बिटुमीन पयलीं घालता ताका मोटो आनी तेजे उपरांत सिल्क कोट, म्हणजे हेका दोन कोट आहा. आनी म्हाका दिसता हो रोड आनी खणपाची अर्जंटली गरज ना, कित्याक लायन दोशी वाटेन आहा उदकाची, तशेंच इलेक्ट्रिसिटीची अंडरग्रावंड 11 केवीए केबल घातलेलो आहा. सो लोकांनी खूब बेर केले. म्हाका हांव जाणा की इतलो रोड वायट आसलो हो, कित्याक आमी खणलो तो रोड पावसा पयलीं खणलो, मातशें रिपेरींग केलें, अंडरग्रावंड इलेक्ट्रिसिटी केबल घातलो, एक वाटेन वॉटर लायन घातली. वॉटर लायन घातला पळय, तेन्नाय लोकांक खूब त्रास जाले. पूण आतां एक वाटेन बोरी फुटपाथाचें कामूय चालू जावपाचें आहा, रायट फ्रॉम चर्च टील सायपें. आनी एक वाटेन जो गटर आहलो आदी, तो पंचायत फंडांसून ते सारके फूल रिपेर करून ताका स्लॅबिंग करता. सो ते सायडीनूय चलोंक मेवतले, म्हणजे one level of walking on both sides of the road, one above the gutter, one will be a footpath. So लोकांनी आमचे कडेन बेर केल्लें आहा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सॉरी म्हणटा की एक वरोस आमी डिले केलें. For a long time. Sri Michael Lobo, our minister, was, we were pestering him every time, "Please get this road done." Ashley was there helping us to get this. Fermin worked on it. Baba, Kirkar, all my panchayat members, we were pushing for this road, which is a long pending demand. People from Odda, Saipe, they were bearing up with us. Were not they had a lot of problems. People even complained that they had back problem because of this road. And we thank our minister Michael Lobo for getting this road first sanctioned in Kandoli. हो हॉट मिक्सिंग जावपाचें आसलें गेल्या वर्सा, पूण तुमी सगळीं जाणां, अंडरग्रावंड केबलिंग केलें. Underground electricity is a big job. Secondly, water line येयली. सारकें मरे बाबा? उदकाची लायन आनी underground cabling, these are two big jobs in our village. ताका लागून आमचें हॉट मिक्सिंग उरलें ह्या वर्सा आनी आयज तें साकार जाता. आमी तुका आर्गां दिता, हांव तुका आशिर्वाद. तुवें प्रितूम आनी सगल्यांचें तुवें रचलां तें मनशाचे स्वाधीन केलां. ताचो बरो कारभारी जबाबदारीन सगल्या वस्तूंचो बरे भाशेन विकास. आयच्या दिसाक जो रस्त्याचो मुळावो वावर आमी सुरू करता.